वर्साचो सादो काळ 11वें सातोळे बुधवार. राजाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेले वाचप. अध्याय 2 ओवी 1:6 ते 14. एका भोवड्या उदेशी सर्वेस्परान एलिजाक उबारून व्हरचो आसलो तेन्ना अशें घडलें. एलिजा आनी एलिजेव गिलगालांतले भायर सरले. एलिजान एलिजेवाक म्हणलें, तूं मातसो हांगा राव. सर्वेस्पर म्हाका जॉर्दानाक धाडटा. पूण ताणें जबाब दिलो, जिव्या देवाच्या आनी तुज्या नांवान हांव तुका सांडचो ना. आनी ते दोगूय बराबर गेले. 50 जाण प्रवादी बंधुभाव तांचे फाटल्यान गेले आनी ते दोगूय जॉर्दान नदीचे देगेक रावले तेन्ना हेर मातशे पयस थांबले. एलिजान आपले आवरण घेतले, ते रेवडायले आनी उदकाचेर मारले आनी उदक दावे आनी उजवे वाटेन दोशी जाले आनी पांय भिजय नासतना ते दोगूय पोलतोडी पावले. पोलतोडी पावतच एलिजान एलिजेवाक म्हणलें, म्हाका तुजे सरशिलो काडून व्हरचे आदीं हांवें तुका कितें केल्लें जाय तें माग. एलिजेवान जबाब दिलो, तुज्या आत्मीक गुणाचे 2 वाटे म्हाका दी. एलिजान म्हणलें, तूं मागताय तें एकदम अवघड. म्हाका तुजे सरशिलो काडून व्हरतात तेन्ना तूं म्हाका पळयशी जाल्यार तुवें मागलाय तें तुका मेळटलें, ना तर तें तुका मेळचें ना. अशें ते उलयत वेतना एक उज्याची गाडी आनी उज्याचे घोडे दिश्टी पडले आनी तांचे मदें उबे जाले. एलिजा भोवऱ्या मदें स्वर्गार चडलो. एलिजेवान तें पळयलें आनी व्हडल्यान म्हणलें, म्हज्या बापा, इजरायलाचे गाडये आनी तिचे घोडेस्वरा न्हू. आनी तो तांचे नदरे वेलो भायर पडलो. एलिजान आपली आंगावली घेवन ताची 2 अर्दां केली. सोकला पडलेलें तें एलिजाचें आवरण ताणें काडलें आनी परत वचून जॉर्दानाचे देगेर तो रावलो. थंय एलिजाचें आवरण घेवन ताणें तें उदकार मारलें म्हणून सर्वेस्पर एलिजाचो देव खंय आसा. आनी ताणें उदकार मारलें तेन्ना उदक दोशी जावन उजव्याक आनी दाव्याक रावलें आनी एलिजेव आलतोडी आयलो. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. जबाब, सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्यानो तुमचे काळीज गोड धरात. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. अध्याय 6 ओळी 1 ते 6 आनी 16 ते 18. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, चोत्राय धरात. तुमच्यो बऱ्यो कोण्यो मनशांचेर तांकां त्यो दाखोवचे खातीर करूं नाकात, नाजाल्यार सर्गार आसत्या तुमच्या बापाशी कसलीच मजुरी तुमकां मेळची ना. देखून तूं भीक घालताय तेन्ना तुज्या मुखार तुरतुरी वाजय नाका. दोंगी देवस्थानांनी आनी रस्त्याचेर आपणाक मनशां मदें मान मेळचे खातीर तशें करतात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं भीक घालताय तेन्ना तुजो उजवो हात कितें करता तें तुज्या दाव्या हाताक कळचें न्हय. तुजें दान गुपीत जावंक जाय, आनी गुपीत केल्लें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. आनी तुमी मागणें करतात तेन्ना
डोंग्या सारखे जावं नाकान. लोकांना आपणाक पळोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्याच्या नाक्याचेर उबे रावन आपली मागणी करची तांकां मोठी खोशी. हांव तुमकां खरें सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं मागणें करता तेन्ना तुज्या खाजगी कुडान भितर वच आनी दार धापल्या उपरांत थंय गुप्ती आसत्या तुज्या बापाक मागणें कर. आनी गुप्ती केल्लें पळयता तो बाप तुका इनाम दितलो. तुमी उपास करता तेन्ना डोंग्या भाशेन कोतीचें रूप घेवं न्हय. आपूण उपास करतात म्हूण लोकांक दाखोवंक ते आपल्या तोंडार काळोख घालतात. हांव तुमकां खऱ्यांनीच सांगता, तांणी आपली मजुरी घेतली. पूण तूं उपास करता तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय, बगर गुप्ती आसलेल्या तुज्या बापाकूच दिसती पडचे खातीर तुज्या माथ्याक तेल लाय आनी तुजें तोंड धुव. आनी गुप्ती केलेलें पळयता तो तुजो बाप तुका मजुरी दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखांडी तुका क्रिस्ता. नियाळ प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आमकां कशे भाशेन दुसऱ्या थंय मोगाळ दोयाळ जावंक आपयता. तुमी मागणें करता तेन्ना कशें मागणें करचें तें आमकां शिकयता. तशेंच उपास करतना कशे भाशेन देवाक आमचो उपास मानवतलो तें आमकां कळीत करता. आमच्या बळाचेर व आमच्या व्हडपणाचेर पातयेवन रावचें न्हय, पूण देवाक मानतात ते भाशेन आमचें जिवीत जावंक जाय. मागण्या वरवीं जेजूच्या संबंदान रावून दाना वरवीं गरजेवंतांक पावूंक आनी दोनवणे वरवीं आमच्या जिवितान शिस्त हाडूंक आमच्यान बरे फुडारी आमच्या कुटुंबान, समुदायान, इगोर्जेन आनी समाजान जावं येतात. तेंच करूंक देव बापाची कृपा आनी पवित्र आत्म्याची स्फूर्ती आमकां आयच्या दिसा मागुया. आमेन.